बीजेपीन प्रचार सभा सुरू केल्यो. सरकारान सुमूल हाडला ते दूधकारांच्या बऱ्याकूच म्हूण मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयलो. पेडण्या बीजेपीची सभा जाली. माड हे रानवटी झाड न्हय म्हणून ताका राना कायद्यांतल्यान काडला म्हूण पर्यावरण मंत्री आर्लेकार उलयलो. माडाक बाकीच्या झाडांतल्यान कडेक काडला तो खंय शेत भाटकारांच्या बऱ्याक. बीजेपीक आनीक 5 वर्सां दियात म्हूण विष्णू उलयलो. सभेक मायकल आनी किरणे आशिल्लो. तांकां पर्याय म्हणून शेतकारांनी विचार करचो ह्या दृश्टीन आमी 4 तालुक्यांनी तांकां धंदो करपाक मार्केट ओपन केला. ती म्हणून सांगूंक ना त्या 4 तालुक्यांनी शेतकऱ्यांनी गोवा डेअरीचो विचार करचो, सुमूलाचो विचार करचो. जेचे माप बरें आसा, जेचो दर बरो आसा, जो ग्रेड बरी लायता, जो पैसे बरे दिता, जेचे फील्ड बरें आसा ताका दिवपाक शेतकरी मोकळे आसात. पावसान जंगलान सावलो पावस पडलो मोठो आणि मागीर ती झाडां वयर येतात तसो माड येना. माडाचे कवाते लावचे पडटात आणि म्हणून ते जंगली झाड न्हय जाल्यार ते जंगली झाड हे फॉरेस्टाच्या जंगलाच्या वन खात्याच्या कायद्यान कित्याक येवपाक जाय? वन खात्याच्या कायद्यान येवपाची गरजच ना. ते आसपाक जाय एग्रीकल्चराच्या शेतीच्या कायद्यान आणि थंय ते आसा ऑलरेडी. आणि प्रत्येक कृतीची, प्रत्येक आश्वासनाची अंमलबजावणी ही भारतीय जनता पार्टीने केलेली आहे. म्हणून आम्ही सांगतो अजून एक संधी द्या. या गोव्याचं आम्ही नंदनवन करून दाखवू. ती संधी तुम्ही आम्हाला. आता पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय खबरो. पेडण्या शेतकारांक खाऱ्या उदकाचो ह्या फुडें त्रास जावचो ना म्हूण मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयला. पालया मांचेच्या बांदाचे सुमार 20 लाख म्हणून सरकारान काम सुरू केलां. आणि जी कायम शेतकऱ्याचेर टांगती तलवार आसता की शेत केले, कश्ट घाले, खर्च केलो, साऱ्यार पैसे घाले, मशागत केली आणि मागीर जर उजोरगतीक खारें उदक गेलें जाल्यार शेती फुकट जाता. आणि ही जी एक टांगती तलवार आसता ती आतां आसची ना. म्हापशा मार्केटा खातीर इन्शुरन्स आनी मेंटेनन्साक पालिकेन बजेटांत तरतूद केल्ल्यान म्हापशेच्या मर्चंट असोसिएशनान पालिकेचे आभार मानल्यात. आमी म्हापसा मर्चंटान गेल्या साधारण 15 दीस पयलीं एक प्रस्ताव मांडलेलो म्युनिसिपॅलिटी कडेन की म्हापशांतली जी मार्केट प्रिमायसीस आसात ताका इन्शुरन्स ना आनी मेंटेनन्स सामके रसतळाक पावलेले आसा. त्या खातीर काल जेन्ना कालची जी बजेटरी मिटींग जाली तेन्ना चेअरपर्सनान स्वता लक्ष घालून म्हापशाच्या चेअरपर्सनाचे आमी आभारी आसा. लोकांक आपली फायल खंय पावल्या वा कामा विशीं कितें दुबाव आसल्यार दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या कचेरेन 1800 233 0405 टोल फ्री नंबर सुरू केला. When someone comes to government agencies, he is almost like lost in the vast sea of government. In a year, the office, sir, it receives around 35,693 communications every year. This I'm specifically speaking of the office of the collector. So all those correspondences are marked to various offices, sub-offices. Then it goes to the dealing hands. Then dealing hand further it passes on to the data entry operator. So this is a hierarchy of communication by which the communications are flowed in. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. आंतर युनिट PSPB क्रिकेट सर्तीच्या फायनलीत यजमान ONGC आड इंडियन ऑयल खेळटले. ब्रेस्तारा जाल्ले सेमीफायनलीत ONGCन HPक मारले. इतले मजगती ONGCचो फास्ट बॉलर अंकित राजपूताक इराणी ट्रॉफीत रेस्ट ऑफ इंडिया टीमीत वेचून काडिल्ल्यान ताका उमेद जाल्या.
Lovely. Go on, Manish. Shot. मैं बहुत खुश हूँ और मेरा एम है कि वहाँ पे जाके परफॉर्म करना है कि रेस्ट ऑफ इंडिया में अगर मुझे मौका मिले तो मैं अच्छा परफॉर्म करूँ, आगे बढ़ूँ। किस तरह की एफर्ट आपने यहाँ डाली है? अच्छा था, ये 2020 टूर्नामेंट है, आगे के लिए बहुत अच्छा रहेगा। IPL के लिए काफ़ी अच्छे प्लेयर, सारी अच्छी टीमें आती हैं तो अच्छा रहा मेरे लिए। इस बार आप IPL में KKR के लिए सिलेक्ट हुए हैं, तो किस तरह का फीलिंग है आपके अंदर? नहीं, ऐसा कोई ज़्यादा फील नहीं है, बट ये है कि मुझे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे और बढ़ गई है कि मैं KKR टीम में हूँ तो और अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा KKR के लिए। आप अभी 23 के हो जाएंगे और ऑब्वियसली आपको इंडिया के लिए खेलना है, सो किस तरह का आपको एफर्ट लेना पड़ेगा आपकी बॉलिंग डेवलप करने के लिए? MRF पेस फाउंडेशन में जाएंगे? हाँ जी, मैं MRF पेस फाउंडेशन में वैसे भी हूँ, पहले से ही हूँ। मैं मैकग्राथ के अंडर में ट्रेनिंग कर रहा हूँ और मैं UP टीम में भी मैं प्रवीण कुमार के साथ रहता हूँ, तो PK भाई भी मुझे काफ़ी हेल्प कर रहे हैं। इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता। पळयत रावत प्रुडंट। नमस्कार।